नमस्कार. पळोवया अपडेट खबरो. आपूण दुसऱ्यांक अधिकार दिना, अधिकार दिवंक व्यक्ती योग्य आसूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान मान्य केली आपल्या वांगड्यांची अकार्यक्षमता. उद्देगीक वसणुकांनी 2 ते 3 म्हयन्यांनी लायटीचो प्रस्न सुट्टलो. पर्रीकारान उद्देजकांक दिलें उतर. उद्देजकांनी वीज खात्याच्या कारभाराचेर उक्तायली नाराजी. फिफा वर्ल्ड कपान आयज सावन प्री क्वॉर्टर फायनल राउंड जाता सुरू. यजमान ब्राझील आनी चिली मजगती पयली मॅच, दुसरी मॅच कोलंबिया आनी उरुग्वे मदीं. आपूण समाजाचो सेन्सर बोर्ड, गोंयांतूय पब बंद जावपाक जाय. मुतालिकाची गर्जना. आपलो भाजपा प्रवेश आडावपी पर्रीकार कोण? पर्रीकाराची भुमिका कर्नाटक भाजपातल्या एका फुडाऱ्याच्या आदेशा वेल्यान. बेकायदेशीर गजाली केल्या शिवाय राम सेनेचेर बंदी घालूंक शकना. बीजेपीची भुमिका. काँग्रेसीक सरकाराचेर आरोपपत्र घालपाचो अधिकार उरलो ना. दिग्विजय सिंगाक बीजेपीची जाप. आनी जॉन फर्नांडीसान कमी उलोवंक जाय. प्रतापसिंह राणेन आक्रमक जावंक जाय. प्रुडंटाक दिल्ले खासा मुलाखतीन दिग्विजय सिंगाचो थळाव्या फुडाऱ्यांक सल्लो. खबरो विस्तारान. आपूण दुसऱ्याक अधिकार दिना कारण ते घेवपाक योग्य व्यक्ती ना अशा शब्दान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान आपल्या वांगड्यांची अकार्यक्षमता मान्य केली. जीएसआयएच्या सुवाळ्यांत तो उलयतालो. सुदिन ढवळीकाराच्या पीडब्ल्यूडी खात्यांतले इंजिनियर पर्संटेज सोदतात आनी पंचायती लाच घेतले शिवाय कामां करनात हेय झिरो टॉलरन्स टू करप्शनाची भाशा करपी मुख्यमंत्र्यान उलोवन दाखयलें. पर्रीकार हुकुमशा, तो दुसऱ्यांक अधिकार दिना असो आरोप मुख्यमंत्र्याचेर विरोधी पक्ष करता. योग्य व्यक्ती नाशिल्ल्यान आपूण दुसऱ्यांक अधिकार दिना ही गजाल खुद्द पर्रीकारान मान्य केल्या. गोंय राज्य उद्देग संघटनेच्या थापणुकेच्या भांगरा वर्सुकी सुवाळ्या निमतान आयोजीत कार्यावळी वेळार पर्रीकार उलयतालो. You don't delegate to incompetent people. You require competent person for delegation. It is better not to delegate rather than delegate to incompetent person. हां, एक गजाल हांव करता मात्र, एखादी गजाल काम म्हाका करपाचें नासत जाल्यार I always delegate it to incompetent person. It never comes back. There are so many of them in government. एखादी फायल धर तूं आमकां करपाची नासली की आमी लॉ डिपार्टमेंटाक करता, परती येनात ती. पीडब्ल्यूडी खात्यांत भ्रश्टाचार चल्ला हें पर्रीकारान मान्य केलें. अभियंते काम करप विसरल्यात आनी टक्केवारी मेजूंक लागल्यात अशें पर्रीकार म्हणटा. Jokingly, I always say that PWD engineers have forgotten engineering and have become good finance experts. They can calculate percentages very fast. Today, तूं म्हणशी कितें, तूंच responsible. Yes, I am responsible. I am trying to. You things don't change overnight. आनी मनशांचे स्वभाव तर बदलना आनी खावपाची संवय तर सत करूं वचना. पंचायती कडल्यान मान्यताय घेवपाक उद्देजकांक लांच दिवची पडटा ही गजाल आपल्याक खबर आसा. आपल्याक ते विशीं कितल्योश्योच कागाळी आयल्यात अशें पर्रीकारान उलोवन दाखयलें. Panchayat and many other bottle necking areas. आयज काल खंयची गजाल पंचायतीन एप्रूव करतलो जाल्यार लाखांनी रुपया खावोवचे पडटा. हांव स्ट्रेट सांगता, म्हजे कडेन कंप्लेनी शेंकड्यांनी येता. हांव नको तुमी, you are a mute spectator. I am blunt about it. I am also saying that not everyone is corrupt. That also I am very clear on. There are good panchayats, but ज्या जाग्यार तक्रारी येतात पळय त्यो मोठ्या प्रमाणाचेर येतात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार. वीज खात्यान दुरुस्तीची कामां उरल्यात. फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्यांनी ही कामां पुराय जातली आनी उद्देगांक सुरळीत वीज पुरवण जातली अशें उतर मुख्यमंत्री पर्रीकारान दिलें. जीएसआयएच्या कार्यावळी वेळार तो उलयतालो. वीज खात्याचो कारभार सामको वायट चल्ल्या ही गजाल उद्देजकांनी मुख्यमंत्र्या मुखार मांडली. गोंय राज्य उद्देग संघटनेच्या स्थापणुकीच्या भांगरा वर्सुकी सुवाळ्या निमतान ताळगांवा खासा कार्यावळ जाली. उद्देजक दिलीप साळगांवकाराक मुख्यमंत्री पर्रीकारान जीवन गौरव पुरस्कार भेटयलो. उद्देजकांनी मुख्यमंत्र्या कडेन लायटीचो प्रस्न मांडलो. हो प्रस्न 2 ते 3 म्हयन्यांनी सोडोवपाचें उतर पर्रीकारान तांकां दिलें. For whatever reasons, Mister Chief Minister, your Ministry of Power is not doing a good job. and you need to intervene almost immediately. I have several people sitting in the audience who are greatly concerned about the continuity of power to their units in the wake of shutdown of Reliance plant and their unethical arm twisting tactics. This needs to be dealt with strong hand, SOS, and a crisis should be avoided. Power situation will improve after 3 months, but next 2-3 months you may have some outages, but not as bad as we are working on plan of 5,000 crores to prevent the major failures. Parrikar गुंतवणूक धोरणाचेरूय उलयलो. स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर जो आसता पळय हो एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर आसता, because you will never succeed unless you can counter those 26 inspectors. आनी त्यामुळे आमी इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी केली. This investment policy will be able to rip off at least half a dozen of these inspectors, if not all 26. That itself will give lot of relief to a small scale person. काजू फेणीक राज्य ड्रिंक करची अशें गुरुदत्त भक्तान मागलें. पर्रीकारान ही मागणी न्हयकारली, पूण काजू उत्पादकांक अच्छे दिन येतले अशें तो म्हणटा. I'll give incentive, but I'll not declare it as a state drink. All over India and world, Kaju Feni is considered as a state drink of Goa. On serious note, Bhakta has given me 2-3 documents on that. I had not had enough time to work on the regular things, but sometime I think in next 2-3-4 months, Feni के लिए भी अच्छे दिन लाएंगे. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गावकार. घेऊया एक विराम.